आता म्हणजे मती घेतले एकले हांवें हांगा कळनासतना येतले शुक्रासून आतां 2-3 हप्त्यांत हांव ती येना कित्याक येना म्हळ्यार त्या आवयन तर म्हाका फोन करून सांगिल्लें तुजो पूत पयलें आनेका तूं आसलो राज्यांत आसलो आतां हांगात येयला लागींत येयला पूण तो सैर भयर जाला ताका आस्पत्रेन भरती केल्या तो पिसांतूर जाला मतीभ्रश्ट जाला आनी तिणें म्हाका सांगलें फादर तुमी ताचे खातीर मागा नांवूय दिलें हांव मागता मागतना मागीर म्हज्या मतींत देवान अशें घालें हांवूय मागता पूण पुता कांय बरें जायना कित्याक खंय बरयलां तुमी हेरां खातीर मागल्यार ते बचाव जातात खंय बरयलां तुवें बचाव जाय जाल्यार तुवें जेजूसाचें तुवें जेजूक वळखाचें देवाचें उतर तुवें सतमन दिलें ताच्या खुशा प्रमाणे उतरा प्रमाणे ताका मानवाची जिणी तुवें जियेचें त्या जाल्यार तूं बचाव जातलो साबार जाणां कितें जालां तें हांव बरोवन घालें हेरां पासून आनी राखोन आसत केदोळ जाता अब्राहम देवाचो इश्ट म्हणटा वय अब्राहम कोण असो आमी वाचता याकोबाच्या पत्रांत वाचो 2:23 ऐका जेम्स चॅप्टर 2:23 अशें अब्राहमान देवाक सत मानलो आनी ताच्या भावार्था वरवीं देवान ताका नितीवन म्हूण काडलो ताच्या भावार्था वरवीं देवान अब्राहमाक नितीवन म्हणून काडलो अशें म्हणलेलें पवित्र पुस्तकाचें उतर ताचें तें पूर्ण जालें ताका देवाचो इश्ट म्हूण पळय नेका इश्ट ना नेका इश्टा कितें सांगला तो इश्ट करता गिना सांगा तुमी बरे दोग इश्ट आसात हांव इश्ट म्हज्या इश्टाक हांवें कितें सांगलें म्हजे खातीर तो करता गिना पूण अब्राहमान सांगलें जेजून सरस्वरान केलें सोदोम आनी गोमारा खातीर ताणें मागलें गिना सोदोम आनी गोमारा बचाव जाले सांगा थंय 50 लोक आसा जाल्यार तांकां नाश करचो ना म्हणटा न्हू 50 आसा जाल्यार हांव नाश करिना म्हणलो 45 आसा जाल्यार नाश करिना म्हणलो 40 आसा जाल्यार करना 30 आसा जाल्यार करना 20 आसा जाल्यार करना 10 आसा जाल्यार करना पूण सोदोम आनी गोमारा नाश जालें गिना कित्याक अब्राहमान मागोंक नाय ताणें मागल्यार तो लोक बदल्ले तशें निनेवे शारांत पळय न्ही गे देवान योनाक धाडलो वय योना प्रवाद्याक धाडलो वय गिनी देवाचो तो उपराटलो रागार जालो तो गेलो आनी देवान फरमायल्या प्रमाणे 40 दीस मात उरल्या 40 दीस आनी 40 रात निनेवेच्या लोकांक वचून सांग जिनी बदलूंक मौन बदलूंक आनी पातकां सांड वय ताणें वचून थंय सांगलें आनी ताच्या उताराक सगळ्यांनी तांचें मौन बदलिल्लें जिनी बदलिल्ली वय प्रायान धरलें लोकांन धरलें मन जातीन धरलें सयत थंय कितें केलें उपास घेतलो केलो आनी गोनी वस्त्रां न्हेसून वय कितें जालें निनेवे बचाव जालें की ना कित्याक निनेवे बचाव जाल्यार जोना देवाचेर उपराटता तुवें नाश करता म्हणल्यार नाश करूंक नाय कित्याक नाश करूं ना जोना बदललो की या लोक बदललो हें गरजेचें ताका साबार फुडें आमी चिंता म्हजो पूत न्ही म्हजो घोव न्ही म्हजी बायल न्ही म्हजी भुरगीं न्ही तांणी बचाव जायचें न्ही तुवें बचाव करूंक जायना तुवें वाट मात दाखोवया ताकाय तांकांय स्वतंत्रताय दिल्या